आयज कुशावती डिस्ट्रिक्ट हो थर्ड डिस्ट्रिक्ट गोंयचो फॉर्म जाल्लो आसा आनी we are very happy that Quepem taluka is the headquarters of this district आनी केपें तालुक्या भितर कुडचडें हे हेडक्वॉर्टर्स जाता हें आमी welcome करतात. आनी कुडचड्या भितर it's a very good move आनी रायट डिसिजन, because कुडचड्या भितर first of all institutional setup आसा. आज बऱ्यांतली बरी हॉस्पिटलां म्हणात, गव्हर्मेंट सेटअप तेंय आसा, प्लस बीग लँड बँक जी कुडचड्या कडेन आसा ती खंयच्याच डिस्ट्रिक्टा कडेन अवेलेबल ना. आनी I am talking of the center main. जेन्ना डिस्ट्रिक्ट जाता, what is looked after is the administrative convenience, म्हणजे लोकांक खंयच्या सगल्या मेजॉरिटी लोकांक खंय बरें जातलें. सो तातूंत आनी दुमतच ना कोणाचें. सगल्या तालुक्याच्या लोकांचें एकच मत आसा की कुडचडें हें सेंटर जंयच्यान एका बशीन सगळ्यांचें काम जातलें. सो ताका लागून कुडचड्या भितर फायर स्टेशन आसा. फायर स्टेशन खंय दितात? जंय सेंटर आसा थंय फायर स्टेशन दितात आनी खंयच्याय चार जे नेबरींग लोकेशन आसा थंय कमीत कमी टायमार फायर ब्रिगेड पावूंक शकता. सो ऑलरेडी ही स्टडी जाल्ली आसा. ही आनी आनी नवी स्टडी करपाची गरज ना. चीफ सेक्रेटरीचो रिपोर्ट आमकां इंटरनली कळिल्ले आसा. Chief Secretary report has already given a concurrence to Curchorem as the headquarters. So सगल्या दृश्टींनी, इन्स्टिट्युशनल सेटअप म्हणात, लँड बँक म्हणात, फायर ब्रिगेड म्हणात, गव्हर्मेंट हॉस्पिटल म्हणात, प्रत्येक दृश्टीन आनी ऍडमिनिस्ट्रेटीव्ह कन्व्हिनियन्स, रोड, रेल आनी वॉटरवे नेटवर्क म्हणात, प्रत्येक दृश्टीन एक्सपान्शन प्लॅन हेंय कन्सिडर केला. नेक्स्ट 25 इयर्स प्लॅन आमी कन्सिडर केलो जाल्यार कुडचडे is the best option as a headquarters of Quepem taluka आनी डिस्ट्रिक्ट, कुशावती डिस्ट्रिक्ट. सो आमी सीएमान जे डिसिजन घेतलां ते ताचे बरोबर आसात. आतां आमी आमदारा मेळपा येयल्ले आनी we are discussing खंय आमची एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग येवची. आतां आमची 90/1 ही बिल्डींग, 10, 90/10 जी बिल्डींग सेंटर कुडचड्या जी सेंटरां आसा ती रेडी जाल्ली आसा. फक्त लायटी कनेक्शन जालें, ती बिल्डींग स्टार्ट जाता. सो आमकां करंट सेटअप जाय, तोय आमचे कडेन आसा. आनी 30,000 जमीन बस स्टँडाक, next to bus stand, म्हळ्यार बशी देंवलो की एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डिंगेक पावलो अशी परिस्थिती आमच्या ती रेडी आमचे कडेन आहा. Curchorem is all ready to welcome all the people in the as a headquarters of Kushavati district. So कुडचड्या शिवाय म्हाका दिसता आनी बरो पर्याय सरकारा कडेन ना. हांगा सगळ्यांनी हें मानून घेवपाक जाय की आमी मेजॉरिटी लोक चारय तालुक्याचे, आमी एकामेका दुस्मान न्ही. आमी सगळे एकच, केपेकार, कुडचडकार, सांगेकार, दारबंदरकार आनी आमगेले काणकोणकार, हे सगळे एक. आमी हातूंत भितर व्हडलो पॉलिटिकल इश्यू असो कांय ना, पण सगळ्यांनी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह मेजॉरिटी लोकांक खंयचें बरें हें पळयलें जाल्यार एकच उत्तर, कुडचडे. आता ऑलरेडी त्यांनी डिसिजन घेतला जाल्यार तेजेर तुमगेलें कितें मत आसा? पळय, आमी सगळे सोंसलां. कुडचडकारांनी व्हडल्या मनान सगळें सोंसलां. नंबर वन, हांगा मायनिंगान आमगेलो कितले बळी गेल्यात न्ही, हे जवळ जवळ म्हाका 50 वयर हांगा कुडचड्याचे बळी गेल्ले आसा एक. दुसरे, धुल्लान हांगची फुसफुसां सगळ्या लोकांची काबार गेल्ली आसा, तेंय सोंसलां कुडचडकारांनी. थर्ड, कोल, जे कोल वता तो कोलाचो जो हें आसा पोल्युशन, तें लोकांनी सोंशिल्लें आसा. ताज्याकय वयर गोंयचो कचरा प्रकल्प खंयच नाकाशिल्लो, सगळ्यांनी रिजेक्ट केलो, रिजेक्ट केलो. कुडचड्यान फायनली मानून घेवन कुडचड्यांनी कुडचड्यान हो प्रकल्प मानून घेतलो. आज साऊथ गोवाची गार्बेज हांगा येता, लोक सोंसतात. म्हणजे प्रत्येक गोष्टीक कुडचड्यान एक सॅक्रिफायस केल्लो आसा, कुडचड्यान सोशिल्लें आसा. ताका लागून प्रत्येक दृश्टीन, आमी एडमिनिस्ट्रेटीव दृश्टीन म्हणया आनी इमोशनल दृश्टीन, जाका जाका त्याग जो केल्लो आसा तो कुडचड्यानूच केल्लो आसा. ताका लागून कुडचड्या शिवाय आनी दुसरो पर्याय आसूंकच शकना. आनी जर कुडचड्याक कोणे विरोध आसा, हांव मागता, तुमच्या हेडक्वॉर्टर्सा बरोबर गार्बेज प्लांट आनी हे सगळें पोल्युशन तुमी घेवन तुमी वचचे. देव बरें करूं.